प्रत्येकाक बॅकबोन खूप इम्पॉर्टंट असता. मोरल सपोर्ट तुम्ही म्हटलंच, पण त्याच्या बरोबर तू खऱ्याने कर गो. एक म्हणप असता की तू वयल्यावर की तू कर करता मग कर सर. दुसरें आसता की आपुणूच तुका सपोर्ट करता, जे मिस्टर तुमकां करता. अशें बॅकबोनाक तुमच्या फाटल्यान कोण कोण आसा जे तुमकां सपोर्ट करता? स्पेशली फिमेल्सांक सपोर्ट जाय पडटा म्हणून हांवें विचारलो हो प्रश्न. सपोर्ट म्हणजे हजबंड आसात, म्हजो डॅडी आसा, आणि सुरवातीच्या काळार म्हाजो काका प्रदीप कारेकर तो आतां ना. हांवें म्हाजें पुस्तक सुद्दां तांकां समर्पीत केलां. एवरी टायम जेन्ना म्हाजो लेक येतालो, हमखास जरी मडगांव रावतात ते तरी म्हाका फोन करताले, गौरी बेस्ट बरयला, बरयत रावा. ते सोड, म्हाका ते गेल्या उपरांत कळ्ळें की म्हाज्यो कविता जावं लेख तेंच्या गांवान वाड्यार कटआवट व्हरून दाखयताले. आनी म्हाका केन्ना कळ्ळें तेंच्या मरणा उपरांत भावाचें लग्न आसलें म्हाज्या दामोदर कारेकर. तेन्ना हांव गेल्लें, तेन्ना पळयता जाल्यार म्हाजो लेख म्हणजे कविता आसली थंय. आनी हांवें विचारलें तांकां, म्हणजे हे तुज्या काकान हाडून दिल्लें आमकां. आनी तो उमेदीन सगळ्यांक सांगतालो. म्हणजे काका आज आसपाक जाय आसलो अशें म्हाका सदांच दिसता. पुस्तक प्रकाशन जेन्ना सुद्दां केलें, म्हाजो काका आज जाय आसलो कसो दिसता. आनी कितलो खूश जावपाचो न्ही. हय. आनी संगम सर हे सदांच असले. मंजिरी ताई, मंजिरी वाटवे, तिच्या खातीर हे पुस्तक म्हाज्या हातीन येयलें. जर तिणें म्हाका मोटिवेट करूंक नासलें जाल्यार कदाचित आज करया, फाल्यां करया,